गुड मॉर्निंग कशें तुम सगळीं. Welcome back to my channel Priya's little world. आनी आतां वयताय मिसा हांव बाब पिटर आनी प्रिन्सन आसले. भायल्यान शीन आलें पुराय ड्रेस घायलो शर्ट आनी हांव पियर्सन. Good morning sir. Good morning. आनी एक चोय तो रेडी जाला. हॅलो शेनानी. हॅलो. तो तूं बरो कम्फर्टेबल जाय न्हिदोलो वचपा रेडी. ओके सो मिसा बी वयता आनी मागीर मेवता. ब्रेकफास्ट करपा येयलो आमी. ते आनी काडून मेळना ते वचता आनी ते पियेसन येयचे दाखयतलो. वचय पियेसन पियेसन कलर कोती. You do red, you do red. Go re. Go. Inga sports director. So Baba shoes चोयले दाखयत तुमकां. मागीर you have to walk and see. कितें तेका दाखयता तेका थोडी कोटा थंय येयले तशें. It will not means तुका सुटपा नाय त्या बेगीन आनी जावपा बरें जातलें. Yeah. You know my football shoes? They always get loose. Chal, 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 chal. Are you comfortable? Yeah, very comfortable. Very comfortable. It's smooth surface, like a school surface, yeah. ऐसे गए थे गेले. ते कोंदायचे अशें व्हील्स आहाय चोया तो आतां घालून पळय थंय आनी वचून न्हिदोलो प्रिन्सन. But it's becoming loose, Baba. Now it is. सारकें लायक जालें तें. अशें घालचें तें दोनी घालचो थंय म्हळ्यार तोल तेलो कांय जायना पोडनाय. आं See, you can walk normally, but when you want to slide, you can just put your leg up. Pod slide जालें. No. You can, if you put one leg normally and other leg sliding. So ते घेताय आनी मागीर चोयता वयता मागीर मेळटा तुमकां. तेचो आमी पावलीं घरा चेंज बी केलें आनी आतां रांदपा जाय. बार जायन केली. सो हांव फास्ट फास्ट करता पुलाव करता आनी सॉसेजीस करता. काल पिटरान चिली फ्राय केल्ली पोकाची सो ती आहा. सो क्वीक करता कोडी आहा थिंगा तेका लागून. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां सोमतें सगळें बी करता आनी ओके ओगो जालो फास्ट करता मातशें. हांवें हिंगा मूग गायल्ले फुगो 3 दीस फुगताय कोमूय येना अशें. कोणाक आयडिया जाल्यार मातशें कमेंट करून सांगाय कितें करपा तें. हांवें एशें कोन्न फुगोंक आनी एशें कोन्न हितू ओवना भितर घालून दवरलोलें मातशें मातशें थिंगा 3 दीस जाले आतां आनी 1-2 दीस चोवपाचें ना मागीर तेशें उकडपाचें. म्हळ्यार कोणाकू खबर आहा कितें हें करपाचें म्हाका मातशें कमेंट करून सांगाय. ओके सो जालें जेयल बी आमी आनी वचय प्रिन्सन क्रँकी एस जालो हातात कितें कोता बन. आतां जेयली. सो सॉसेजीस आनी पुलाव केल्लो सांगलो तुमकां. व्हिडियो काडूंक आसता एक लागून आनी प्रिन्सनूय जेयता भितर. Okay see you later. So चोया म्हळ्यार आतां बेश्टे बेकार आहा म्हळ्यार फ्रीज क्लीन करून काडटलें. सारकें चिकला जालो तेका लागून एक एक हें काडटो. सो सगळें हें कोत मातशें आतां. ते गंजण आहा चोय हितूले सुकलोले केन्ना चाये घाताय. आमकां झाड आहा न्हू थिंगा भायर सो तें आहलोलें चोय. म्हळ्यार हिंगा एक एक हें काडटलें लायक फर्स्ट सेकेंड थर्ड सगळें काड जालें खूंय कितें घालता तें कांय कोणा मागीर तेका लागून म्हळ्यार हांव एक एक काडटलें. सो हें फर्स्ट क्लियर करता हांव. हिंगा फ्रीज बंद करता कितें मुखार मुखार दिसता पडटा तुमकां. फ्रीज बंद करीत रावता तें कित्याक आमगे न्हू फ्रीज मातशी उदकी उरली न्हू लायक तेका सेन्सर आहा, आवाज येता. सो केन्ना बऱ्या पडटा, आंडी बी लागत न्हू कळना न्हू एक पाटी फ्रीज उदकी उरता. सो ते आवाज येयले म्हणटकीर कळटा आं फ्रीज उदकी आहा म्हूण. सो मातशें थिंग मातसो फायद्या पडटा आमकां. ओके, सो तेका लागून ते पोत बंद करताले कित्याक चड वगत कोत्ता न्हू ती, सो आवाज येतालो तेका. सो हिंगा चोय गोंयचे भाशेन डिश वॉशर साबाव तेका लायन हाडले आनी ते पुसूं लागल थिंगा क्लीन केले. आनी मागीर हांवें पातशें उदक घेयलें, गोंय कोता हांव अशें करून फ्रीज पुसता तेन्ना. सो हांव तें घेवन येयलें आनी तितून उदक घायलें आनी हांव तें सगळें थिंग पुसतालें. सो हिंग न्हू म्हाका चोय 3 प्लास्टीक कंटेनर आसलो तितून पयलीं टमेटोज येताले. सो हांवें ते 3 दवरले. सो ते वॉश कोता. हितून कितें कोता, एक हितून लायम घाता, चिली घाता आनी एक हितून टमेटो घाता. सो तितून मागीर न्हू बरें जाता, लायक मिक्सअप जायना. सो मागीर ते सेपरेट अशें करून दवरता. एक्चुली म्हाका कंटेनर हाडूंक जाय आसलोलें, तें बरें जाता तें. सद्या आतां टायम बींग हांव तें यूज कोता. ओके, सो आतां वॉश केलें तें घाता घातोलें पोत्तून मागीर. आनी हिंग म्हळ्यार हांव पयलीं साबाव लायचे पयलीं म्हळ्यार हिंग सगलो कचरो पडलो न्हू, तो म्हळ्यार हांव पयलीं वायप्स घेतोलें आनी सगलो पयलीं कचरो तो काडटलें आनी मागीर हांव साबावान क्लीन करता म्हूण. सो तें क्लीन करून जालें ना साबाव लायता हांव थिंगा. सो हिंग म्हणून आमगे जालें आनी सगळें उदक पडो आसलोलें. सो हांव तें मॉप घेवन क्लीन कोतालें हिंगा. सो आमगे जाली फ्रीज बी क्लीन बी कोन्न आनी हांव न्हांवन बी येयलें. थंयसर न्हिदलो आसलो, आतां उठलो. सो हांव म्हळ्यार म्हगे विडियो एंड करतलें हिंगा. If you like my video please like, share and subscribe to my channel and don't forget to hit the bell icon. Till then you take care and thank you for watching my video and bye, good night, मोग आसूं.